बीजेपीसाठी भांडणा नाक ना तोडणा बीजेपीसाठी भांडणा नाक ना तोडणा बीजेपीसाठी भांडणा नाक ना तोडणा बीजेपीसाठी भांडणा बोलो भारत माता की जय भ्रष्टाचारी जनता पार्टी हाय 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 प्रमोद सावंत हाय हाय प्रमोद सावंत हाय हाय प्रमोद सावंत हाय हाय प्रमोद सावंत हाय हाय एक दो बीजेपी को फेंक दो एक दो बीजेपी को फेंक दो भारत माता की जय भारत माता की जय भारत माता की जय कोण उलयता? एकाय कोणाचे एकाय कोणाचे एकाय कोणाचे नाक ना तोडणं बीजेपी साठी भांडणं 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 कोण उलयता? बेगीन या पुढे. बाबरे हांगा यो कोण उलयता हांगा भ्रष्टाचारी जनता पार्टी मुर्दाबाद मुर्दाबाद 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 यो पुढे या पुढे. हां पुरो. नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक नमस्कार आणि तुम्ही सगळे पत्रकार बांधव हांगा आयले त्या बद्दल थँक्यू म्हणटा. काल सत्यपाल मलीक जो गोंयचो गव्हर्नर आशिल्लो आणि आता मेघालयाचो गव्हर्नर आसा बीजेपीचोच मनीस तो त्याने सांगले की हे सरकार कोविड टायमार भ्रष्टाचारान बुडिल्ले. गोंयचे सरकार हे भ्रष्टाचारान इतले बुडिल्ले आसा की त्यांच्यानी गोंय विकूंक काडला. कोविडान भवन विकूंक काडिल्ले ते मोडून बांदपा सोदताले. ह्या बद्दल आयज हांव मागता आमचो परेरा बाप त्याने येवन 2 उतरां उलोवची. हांव राहुल पेरेरा की प्रमोद सावंतान बेगीन रिजायन जावचें. जो पेरेंतून रिजायन जायना ते मेरेन आमकां कोर्टातूं फकत लुटूंक आनी त्या चिटूंक ह्या कदलाचेर रावता. आयज एक्स गव्हर्नर आनी तूं करप्ट म्हणून आख्या इंडियेक आख्या संवसाराक कळोवन दिलें. तुवें म्हटल्यार हे टायमार रिजायन जावपाचें. जरी तर रिजायन जायना आम आदमी पार्टी तुका रिजायन करतली. हांव सगळ्यांच्या नांवान तुजो भ्रष्टाचार सरकार जो आसा ताणें कदेल सोडची. देव बरें करूं. मागता आमचो काणकोणचो वांगाडी अनुप कुट्टारकाराक घेवन 2 उतरां सांगची. नमस्कार. माझे नाव ॲडव्होकेट अनुप कुर्दरकर. हांव आम आदमी पार्टीचो काणकोणचो फुडारी. तुमी जर तर पळयलें जाल्यार आम आदमी पार्टीक चडशे आदोगाद आसात. सो हांव वकिलीचीच भाशा हांगा उलयतां. जेन्ना आमी कोर्टाक वयतात एक क्रिमिनल केस एक मनीस जेन्ना कोर्टांत उबो आसता अक्यूज म्हूण तेजेर आरोप आसता आनी जेन्ना पसून ताका विटनस मेळना तेन्ना पसून हो आरोप सिद्ध जायना. आज हीच गजाल आज घडली आसा. आमी टायम एंड अगेन परत ह्या सरकाराचेर भ्रष्टाचाराचा आरोप केल्लो आसा. आम आदमी पार्टीन आख्या जनतेन भ्रष्टाचाराचा आरोप ह्या सरकाराचेर केल्लो आसा. पूण आयज आमकां एक विटनस मेळ्ळा. तो विटनस म्हणल्यार तेंच्याच सरकाराचो एक भाग ऑनरेबल गव्हर्नर पयलींचे गव्हर्नर
सत्यपाल मलीक जेन्ना काल एक स्फोटक इंटरव्यू आमच्या फुडल्यान आयलो तेन्ना त्या इंटरव्यून तेणी सांगलें की जेन्ना आपूण गोंयांत आसलो कोविडाच्या वेळार तेन्ना आम आदमी BJPच्या हेतून सारकी भ्रश्टाचाराची एक हे चलताली. तेणी इतलें पसून म्हणलें की इन एवरीथींग एंड एनीथींग भ्रश्टाचार आसलो गोंय सरकाराक. सो आज हो विटनस आमकां मेळ्ळो आसा, आख्या गोंया फुडल्यान हो विटनस आज येयल्लो आसा आनी हे प्रूव जाला हो BJPचं सरकार, प्रमोद सावंताचं सरकार भ्रश्टाचारी आसा आनी हे आज सगळी जनते फुडल्यान येयल्लें आसा. आयज आमी इतली संख्येन हांगा उपस्थित जालात टू मार्क अ प्रोटेस्ट अगेन्स्ट दीस करप्ट गव्हर्मेंट. तितूंत ते रस्त्याचें काम आसूं नाजाल्यार सरकारी नोकरेन आसूं, आमी सदांच म्हणलें आसा की हो सरकार भ्रश्टाचारी आसा. आयज युथांचो प्रॉब्लमूच न्ही, आयज कितलेशे प्रॉब्लम हांगा उपस्थित जाल्ले आसात आनी तितूंत आयज हो बॉम्ब फुटलो आसा BJP सरकाराचेर. इतलो व्हडलो कॉन्स्टिट्युशनल पोस्टार आसपी मनीस आज बेधडकपणे इंटरव्यून सांगता की BJPन भ्रश्टाचार, गोंय सरकारान भ्रश्टाचार आसलो. म्हणून आमी आयज मागतात आम आदमी पार्टी म्हणून आनी जनता म्हणून, गोंयची जनता म्हणून की ह्या सरकारान CMान आयज रिजायन करचें. म्हणून आमी आज हांगा सगळे जमले आसात. हो आमचो कोणीच हांगा धरची की आमी हांगा कितें बोवाळ करपा येयलात, हांगा कसलें ट्रॅफिक हाडोवपा येयलात जावं आनी कितें करपा येयलात. दीस इज अ पिसफूल प्रोटेस्ट आनी हो डेमोक्रेटीक प्रोटेस्ट आसा. आयज तुमी सगळे भाव हांगा जमलात, आमचो आवाज तुमी, आम आदमीचो आवाज आख्या गोंयांत तुमी प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळे जनते कडेन पावयतात. म्हण हांव तुमकां म्हाज्या सगळ्या वांगड्या वयल्यान देव बरें करूं म्हणटा. अनुपान सांगल्या प्रमाणे हे सरकार गोंयच्या यूथ यांच्या भविश्याकडे खेळटा आणि हेचेर 2 उतरां सांगपाक आमच्या बरोबर आसा नॅशनल यूथ वायस प्रेसिडेंट सेसिल रॉड्रिगेज. वायस सेसिल रॉड्रिगेजान 2 उतरां सांगची. माझे नाव सेसिल रॉड्रिगेज आणि हांव आम आदमी पार्टीचे लिडर तालिगांवचे. थँक्यू म्हणटा पयले आमचे एक्स गव्हर्नराक, कित्याक यू कॅन हायड द ट्रूथ. म्हजो पाय पासून कोविडाक लागून सेकंड वेवाक पिड्यार जाला आनी जायते आमचे गोंयकारांक पासून जायते त्रास जाला. थँक्यू म्हणटा कित्याक आमकां आवाज ना. जेन्ना आमी आवाज करता आमकां पुलीस सांगता, आमकां कांय फॅसिलिटी मेळना. कॉमन मॅन इज सफरींग टुडे. जेन्ना आमी बोबाड मारून CMाक सांगलेलें लॉकडावन, प्लीज लॉकडावन करात म्हणून, बॉर्डर बंद कर म्हणून, तेणेन आमचें आयकूंक ना. आनी आफ्टर सेकंड वेवा पासून डोर टू डोर सर्वीस प्रोवायड करपा पासून आमच्या तालिगांव पासून ते करूंक ना. 300 लोकांक लायन धरून रॅशन वाडला तांकां. 300 पीपल लायनीन रावन. हो आमचो सरकार जे लोकांचे कांय चिंतना, आम जनतेचे कांय चिंतना आनी जायते आमचे ऑलमोस्ट 6,000 गोंयकार पिड्यार जावन गेले कोविडाक लागून. सो थँक्यू म्हणटा आमचे एक्स गव्हर्नर, तुवें सॉफ्ट उलयलें आनी जे कोण पळयता सगळे जाण घरा कडेन आतां तरी तुमचे दोळे उक्ते करात. आम आदमी पार्टी एकूच पार्टी हा जे आम जनताक लढटा. तुम्ही सपोर्ट करात आनी हे CM सावंत जो हा 14 सावंत ताका भायर उडोवया. थँक्यू व्हेरी मच. नाक ना तोंडना BJP सारखी घाण नाक ना तोंडना BJP सारखी घाण. थँक्यू सेसिल बाय. कित्याक युथांचो जो फुडार आसा तो तुमच्या सारक्या लोकांच्या हातान आसा. तुवें जें घेतला फुडें व्हरपाक अशेंच फुडें नेटान व्हरचें मागता. सलमान जो आमचो यंग एंटरप्रेनर आसा, म्हापशाच्यान आयला, तेणें 2 उतरां सांगची. नमस्कार, हांव सलमान खान, आम आदमी पार्टी म्हापसाचो हांव बिलोंग करता. हे हांव 5 वर्सान ऑब्जर्व करतालो आनी आयज हे आमचे आयज एक चान्स मेळ्ळो म्हाका उलोवपा खातीर. ऑब्जर्व करता की हो सरकार कसलो निर्दयी तो. इट इज अ हार्टलेस गव्हर्मेंट. आय कॅन टेल यू 2 एक्झाम्पल्स. एट द टायम ऑफ कोवीड हॉस्पिटलां कडेन जेवण नासलें, सगळे लॉक करून उडयल्ले. लॉकडावन चालू आशिल्लो तेन्ना हेंची प्लॅनिंग पळया कसली. हॉस्पिटलाचे भितरलो कॅन्टीन बंद उडयला हेंची आनी भायर जेवण ना. जे लोक येता रावपाक, ही इज कमींग फ्रॉम समवे मांद्रे, ही इज कमींग फ्रॉम पेडण्या टू म्हापसा डिस्ट्रिक्ट. आनी म्हाका सांगा तेणें जेवपाचें कशें तेजें करपाचें. येस टू गो एंड कम. कितली प्रॉब्लम जाता. अगेन मोपाचे तुमी पळया, मोपाचे जे लोक आसा, इफ दीस गव्हर्मेंट हॅज सम सेंटिमेंट्स ऑर इमोशन फॉर द पीपल ऑफ गोवा, तांकां तेंचे लँडाचे कॉस्ट तरी दिवपाचे. आजून रडटा ते.
अजून तेंचे हे जावंक ना. परत तुम्ही पळया भूमिपुत्राचे तहेत जाल्ले आसा. आमी जे गोंयकार लोक आसा ते सोडून दिले हेंच्यांनी आनी कितें दुसरेंच करपाक तेंच्यांनी सुरू केल्ले. हांव इतलेंच सांगता, हे रोजगार 10,000 जे तो करता तशें जावचेच ना ते. इट्स नॉट गोइंग टू बी. द ओनली सोल्युशन इज वॉट वी हॅव टू डू आर द स्टार्टअप्स, where we have to help and protect and fund the youth of our nation so that they become entrepreneurs and they give you job. So there is a difference between 10,000 and to create jobs. So माझे इतलेच रिक्वेस्ट आसा गोंयचे जनते की मातसो चिंतून वापर करा आपल्या पावराचो. 5 वर्सांनी एकदा तुमकां तो पावर येता, तो आयज तुम्ही वापर करा. कितलेय पैसे दिवनी तुम्ही ते पैसे घेऊ नका आणि तुम्ही वोट करा ते फक्त आम आदमी पार्टीक. हे माझे तुमकां निवेदन आसा. धन्यवाद. सो तुमकां खबर आसा की जॉबाचेरूय फटींगपण चालूच आसा आनी हेच आमी दाखोवंक सोदता की खंय खंय फटींगपणां चालू आसा. हे फुडें उलोवपाक आमचो वायस प्रेसिडेंट ॲडवोकेट सुरेल तिल्वे. हांव मागता 2 उतरां येवन उलोवची. सुरेल बाब. नमस्कार. माझे नाव ॲडव्होकेट सुरेल तिळवे. एक संविधानीक पदार आशिल्ले आमचे भोवमानेस्त राज्यपाल हे जेन्ना एका सरकाराचेर आरोप करता की ते सरकार भ्रष्टाचारी म्हणून, त्या वेळार आमी जाणा जावपा जाय की आमचे गोंय खंय पावला तें. ह्या BJP सरकारान आमकां खंय व्हरून दवरल्या ते. आज नॅशनल लेवलार आमची लज जाल्या, सगळ्या गोंयकारांची लज जाल्या. आनी ही लज कोणी केल्या जाल्यार ही BJP सरकारान केल्या. इतलो भ्रष्टाचार माजला. आनी कित्याचेर भ्रष्टाचार करता? कोविड जेन्ना पुराय जग त्रासान आशिल्लें त्या वेळार तुम्ही भ्रष्टाचार करता म्हणल्यार लज ना तुमकां. आज जर प्रमोद सावंताक खरी लज आशिल्ली जाल्यार तो परत त्या गिरनार पर्वता वयल्यान गोंयांत येवपा नाशिल्लो, थंयच्यानूच उडकी दिवन आपलो आयुश्य सोंपयता आशिल्लो. लज ना हांकां, तोंड ना हांकां, नाक ना हांकां. आनी म्हणून ह्या BJP सारकी घाण ना ह्या गोंयांत. ही घाण निवळ करपाक जाय. आनी ही घाण निवळ करपाक आज आमी सगळ्या जाणांक जमल्या. राज्यपालान नमूद केला की जे BJP सरकारान कोविडाच्या वेळार होम डिलिव्हरी करपाचे, राशन होम डिलिव्हरी करपाचे एक प्लॅन केल्लो, तातूंत भ्रष्टाचार आसा म्हणून. खंयच्या पातळीचेर हे BJP सरकार पावता ते पळया. म्हणजे ज्या वेळार लोकांक खरेच कडधान्याची गरज आशिल्ली त्या वेळार ताचेर सुद्धा पैसे करपाक हे BJP सरकार फाटी फुडें जायना. पूण हांव तोखणाय करता या सगळ्या आम आदमी पार्टीच्या वावुरप्यांची की कोविडाच्या वेळार स्वताचो जीव पळयनासतना तांच्यांनी प्रत्येक घरान वचून राशन पावयला, फुकट राशन पावयला. आनी हातूंत मात्तूय भ्रष्टाचार ना. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की अशें नितळ भ्रष्टाचार मुक्त सरकार गोंयांत आमी हाडपाची गरज आसा. BJPक घरा कडेन धाडपाची गरज आसा. आम आदमी पार्टीक सत्तेर हाडपाची गरज आसा. आनी ही घाण जर निवळ करतले जाल्यार प्रत्येकाक झाडू हो हातीन घेवचोच पडटलो. आम आदमी पार्टीक चूज करचेच पडटले. आनी त्याच खातीर हांव तुमचे कडेन मागता की हे जे कमळ फक्त घाणीन उगवता ते कमळ आतां ना करी. आनी ते कमळ ना करतले जाल्यार ही BJPची घाण ना करची पडटली. देव बरें करूं. सुरेल बाबान जे उलयला काळजांतल्यान उलयला आनी ते प्रत्येक गोंयकाराच्या मनात खंय तरी हात लावन गेला. गोंयकाराक जागे करतले. हांव मागता ह्या गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट प्रत्येक फावटी जेन्ना जेन्ना ह्या गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट उलोवपाची वेळ आयली तेन्ना फुडार घेवन आमचे वायस प्रेसिडेंट ॲडवोकेट प्रतिमा कुतिनो सदांच फुडें आयिल्ले आसा. हांव मागता बाय प्रतिमा कुतिनो 2 उतरां उलोवचें. आयज तुम्ही पळयलां आसतलें गोंयच्या
डिफरंट पार्ट्सांतल्यान कोपऱ्यांतल्यान कॉर्नरांतल्यान आयज आमचे जे आम आदमी पार्टीचे नेते आसात सपोर्टर्स आसात वर्कर्स आसात ते आयज आमी हांगा ह्या पवित्र भुमेर आमी आसा आनी आमी निशेध करतात सगळ्यांक खबर आसा की काल कितें जालां तें काल स्टेटमेंट कितें जालो तो गव्हर्नर ऑफ मेघालय पयलो आमचो गोंयांत आशिल्लो बीजेपीचो लिडर तो बीजेपीचो गव्हर्नर तो गोंयांत जेन्ना तो आशिल्लो ताजे आयज सॅड फ्लायट म्हणल्यार आयज ताका मेघालय इट इज प्रुवन फॅक्ट बिकॉज ही वॉज अ क्लीन पर्सन and he was vocal and he would point out to what is wrong is happening in Goa BJP government. I think he was pushed there. काल त्याने तोंडांतल्यान खरें म्हणटा ते सत्य केन्ना लिखना सत्य म्हणटे भायर येता ते म्हणिल्ली एक म्हणा आसा पळय भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं म्हणून आतां काल त्याने सत्यपालान गव्हर्नरान स्ट्रेट सांगले की करप्शन खंयच ना फक्त कोविडा टायमार सोड नॉट इन वन डिपार्टमेंट सगळ्या डिपार्टमेंटात खंय करप्शन आसा सगळ्या डिपार्टमेंटात करप्शन वॉज गोईंग ऑन एंड ही हॅज टोल्ड दिस openly on the media openly the governor is telling this the highest authority is telling this आणि कितें उरना बा प्रमोद सावंत तुवें एक रिजायन करपाकूच जाय मॉरल ड्युटी तुजी मॉरल रायट तो मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी घे आनी खुर्चीवेल्यान देव आनी तुजे बरोबर तेय दुसरे आसा पळय फटींग चोर ते मिनिस्टर तांकांय घेवन रिजायन कर आमचे तुमकां एकच सांगपाचें लोकांक की लोकांनू तुमी पळयात आयज गोंयकारांनी पळोवपाचो टायम आयिल्लो आसा दोळे उक्ते करात आमचे लिडरांनी म्हणू ना आनी कोणें म्हणू ना तांच्याच ओन गव्हर्नरान आयज म्हणिल्लें आसा सिद्ध केल्लें आसा की करप्शन इज टेकिंग प्लेस म्हणून आतां आमचे उलयले तशें लिडर उलयले तशें कोविडा टायमार आयज कितले तरी आमचे भाव भयण्यो आयज पिड्ड्यार जालीं कोणाक जाता पळय कोणाचो वता पळय ताका लागता The one who loses, no, only that person can feel. I have lost my friends. I have lost my 3 friends in COVID. I lost my friends' parents, my neighbors, far off relatives. हेंचे काय जावना म्हूण हांकां कळुना त्या टायमार जेन्ना करपाक जाय आशिल्लें लोकांक पावोवपाक जाय आशिल्लें तेन्ना तुका हिणी धंदो केला धंदो फेसबुकाचेर घालताले दीस डिस्ट्रिब्युशन आमचे पयलां आमी डिस्ट्रिब्युशन बी पॅकेज 400 रुपीज हे 500 ही पॅकेज बट आमी आतांच सांगला तशें हॅट्स ऑफ टू आम आदमी पार्टी खंयच्याच पक्षान करुना खंयच्या पक्षान करुना कशें आमचे पक्ष घरांत वचून एक कार्यकर्तो घरांत वचून जावं ते म्हापसा जावं ते पणजे जावं ते नावेली जावं ते काणकोण जावं ते फातोर्डा जावं ते सांग्यात ऑल द 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आमचे लोकां कडेन गेल्यात एक कितेंय जावं ते पोटली दिवन कित्याक तांचे धंदे नाशिल्ले लोकांचे जॉब गेल्ले भाडें भरपाक कांय नाशिल्ले पातेशेर जाल्ले गोंयकार पातेशेर जाल्ले आनी ही ड्युटी आशिल्ली प्रमोद सावंताची आनी ताजे मंत्री मंडळाची की तेणी एवेलेबल करपाक जाय आशिल्लें उलट आयकोंक येता करप्शन आतां तुमी आयकलां आसतलें एनी पार्टी विच इज नॉन करप्ट म्हूण वता नो करप्शन म्हूण वता ती आसा आम आदमी पार्टी एंड दॅट इज इट्स अ फॅक्ट एंड एवरी वन नोज की आमकां तुमी डिबेट देखून पयले आसतल्यो खंयचे खंयचे व्ह्यूज पयले आसतले दॅट आम आदमी पार्टी गोज एज नॉन करप्ट इवन इन दिल्ली नॉन करप्शनाचो दाग आमचेर आसा आनी तरी पासून आमी मंत्री आमी कांय नासतना आमदार नासतना आमी तो मोग आमकां लोकांचे बेसांव आसा मोग कित्याक आमी दारां पावल्या ऑक्सिमिटर म्हणनाका तुजे कॉन्सन्ट्रेटर म्हणनाका हॉस्पिटलांत जावं ते GMC जावं ते साऊथ डिस्ट्रिक्ट जावं ते म्हापसा आमचे कार्यकर्ता ते जेवण घेवन भायर उबी रावन तांच्या सोऱ्या दायराच्या कोवीड पेशंटांक आमी सर्व केल्ले आसा And last but not the least, even the ration bags. We have been there. So now it's time for people to know. आता 3 म्हयन्यान इलेक्शन येता घट्ट मतें दवरा आमची निशाणी आसा ती झाडू आनी झाडू म्हणल्यार कितें घरांत कचरो साफ करपाक सो हो कचरो जो गोंयांत जाल्लो आसा हे सरकार जे आसा हांकां भायर उडोवपाक जाय आनी हांकां भायर उडयतले जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय हांव मागता सगळ्यां कडेन चला या आमी मुखार करुया एक बदलाव गोंयांत बदल जाय गोंयांत केजरीवाल जाय आम आदमी जाय अच्छे दिन हे म्हणटाले खंयसर गेले अच्छे दिन खूब पयले आमी कशे नाळ्ळे आनी चोरले ते सो हांव मागता गोंयकारां कडेन आतां जायात शाणे घेयात झाडू आनी क्लियर करात देव बरें करूं
थँक्यू प्रतिमा बाय, तूं सदांच झगडत आशिल्लें प्रमोद सावंता अगेन्स्ट. हांव मागता आमचो झेडपी यूथ एन्झन फर्नांडीस त्याने येवन 2 उतरां उलोवचीं. First of all, as it is already proven that Pramod Sawant is a corrupt politician and खूप पैसे भितर ओडले आणि गेले during the COVID pandemic. I would say that the opposition parties should make him to resign, but I forgot that there is no opposition. This opposition which is there is hand in gloves with the BJP, as they already said that let's sit again next year for the coming elections as one team. So you all know this Congress and BJP is one team which is fooling the people of Goa. आमगे गोंयकारांक फटयता आनी हेका लागून आमी फुडार मुखार वचोन हें बदलाव करपाक जाय, ना जाल्यार आमचें गोंय वायट हातीन पडलें आनी कांयच साल्वार करचें मेळपाना. थँक्यू एंगलबाग. आता आमी मागता जो बाणावलीन भोगता, जो बाणावलीन झगडटा कोणा अगेन्स्ट, तर एक गुंडा अगेन्स्ट, गुंडाइजम अगेन्स्ट आमचो कॅप्टन भोगता, कॅप्टन बेन्झी विएगास आमचो फुडारी. तेणे दोन उतरां उलोवचीं. आज वो सावंतवाडीचो सरकार आणि जो सालाजार आहा, जो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हाजेर जो एक्स गव्हर्नरान काल इंटरव्यूआन सांगला, तेजेर एकदम क्लियर आहा की ह्या प्रमोद सावंतान आख्ख्या गोंयांत इतली जी मरणां जाल्यात त्या मरण्या वयल्यान पयस केल्यात. आज इतली मरणां गोंयांत जाल्यात, इतल्यो फामिल्यो काबार जाल्या, इतलो लोक आमकां आजीक ना जाला आनी हो लोक ना जाला तेजेर आज पयशे प्रमोद सावंतान केला आनी प्रमोद सावंताक इश्यू बेस सपोर्ट दिवपी ताज्या इश्टांनी आनी आमदारांनी केला. आज हे लोकांनी ही जी दुकां घडयल्यात ते दुकांचे जो म्हत्व आहा ते प्रमोद सावंताक आतां कळपाचें ना. हे सगळ्या लोकांनी आज तेजे शिराप घालचे आनी म्हाका दिसता हे शिरापाचेरच तेणे रेजिग्नेशन दिवचें, कित्याक ताका हो पयसो जे लोकांचे मरणाचे तेणे जोडला तो पयसो ताका पचचो ना, ताकाय पचचो ना, ताजे इश्यू बेस जे कोणे सपोर्ट दिला ताकाय पचचो ना. ताणें रेजिग्नेशन दिवचें, नाजाल्यार म्हाका दिसता तो सडनली कोलॅप्स जातलोच. इतले शिराप खावन तो हे जावचे पयले ताणें रिजायन जावचें हें सांगून देव बरो करूं म्हणटा. थँक्यू. आमी पळयता गोंयच्या कानाकोपऱ्यांतल्यान लोक हांगा आयिल्ले आसा. नेत्रावळीच्यान आमचे फुडारी डेप्युटी सरपंच त्या पंचायतीचे अभिजीत देसाय, हांव मागता तेंच्या कडेन 2 उतरां उलोवची. इतल्या पयसल्यान ह्या प्रोटेस्टाक लागून मुद्दाम म्हणून आयिल्ले आसा. सगळे नमस्कार. आज आमी सगळे एकठांय जाल्ले आसा. जो आमचो माजी गव्हर्नर सतपाल मलीक हांणे जो स्टेटमेंट दिल्लो आसा की आमच्या गोंय गव्हर्मेंटान जे कोरोनाक जेन्ना आमचे चलताले की आमचे कितें घेवपाचें आनी दिवपाचें तितूंतल्यान सगळें करप्शन जाल्लें आसा आनी ताणें हें आमचे युनियन गव्हर्मेंटाक सांगलें म्हणलें. तुमकां याद आसतली जेन्ना हें सगळें चल्लें, जेन्ना म्हणटा ऑक्सिजन कमी पडटालें जावं बेडी कमी पडटाल्यो, तेन्ना सगळे आमी एक्सपोज केल्ले की जे चल्लां तें सारकें न्ही. जी वस्त 5 रुपयाची आसा ती 15 ना 20 रुपयाक परचेज जाताली आनी तितूंतल्यान करप्शन जातालें हें टोटली कळटालें. आनी सतपाल मलीक म्हणटा तो एक बरो गव्हर्नर, कित्याक तेन्ना फर्स्ट जेणे एक भाशण केल्लें हांगा, जो आमचे एक प्रोग्राम आसलो हांगा युथीचो, तितूंत प्रोग्राम केल्ले खरें इम्प्रेसीव ताणें भाशण केल्लें आनी तितूंतल्यान ताका खरेंच हांगा ताका नांव मेळ्ळें आख्या गोंयांत. आनी आमी म्हणटाले हो बरो गव्हर्नर, कित्याक आज ताणें दाखोवन दिल्लें आसा की करप्शन म्हणटा तें एक्सेप्टेबल ना, एटलिस्ट इंडियेक आनी गोंयाक.
आणि अशें करून जर ह्या परिस्थितीक जर जेन्ना कोविडाच्या टायमार जर करप्शन जाता ही खरी वायट गजाल आसा. आणि आमच्या जे गव्हर्मेंट सध्या BJPचें आसा, प्रमोद सावंत CM आसा, ताणें ओपनली येवपाक जाय, ताणें आमकां आन्सर करपाक जाय, नाजाल्यार तांकां रावपाचो रायट ना. आज BJP सरकार प्रत्येक गोष्टीक फाटीं पडलेलें आसा. जशी म्हारगाय म्हण, तशें जॉब दिवपाचें काम म्हण, 10,000 जॉब म्हणटा अजून जॉब मेळना. पूण ही परिस्थिती आमच्या गोंयकारांची जाल्ली आसा. म्हणून आज सगळे आमी आम आदमीचे पार्टीचे जे कार्यकर्ते आसा आज ह्या लोलया मध्ये बऱ्या स्थळाचेर एकठांय जाल्ले आसा आनी मागणी करता की ह्या सरकाराक आज रावपाची रायट ना. ताणें फाटीं घेवपाक ताणें विड्रॉ करपाक जाय. आमी रेजिग्नेशन दिवन आमकां सगळ्यांक फ्री करपाक जाय. लेट्स गो फॉर फ्रेश इलेक्शन, न्यू इलेक्शन. या कोणाक मॅन्डेट मेळटा तेणें आपलो रायट मेळटलो. गोंयकाराक खबर आसा हें जें चल्लां तें सारकें ना. आनी आज हांव मागता की गोवोरमेंटान रिजायन जावपाक जाय आनी तेंचें डिजॉल्व जावन फ्रेश इलेक्शन जाता तितलें बेगीन जावपाक जाय, जेणे करून आमच्या गोंयकाराक मुक्तताय मेळटली आनी फ्री जातलें. थँक्यू. आमचो आवाज, फातोड्ड्याचो आवाज, आमचो व्हायस प्रेसिडेंट संदेश तेलेकर बाब मागता 2 उतरां उलोवची. मोठ्या आवाजान घोशणा दीत आसता, आमकां प्रोत्साहन दिता सदांच. संदेश बाब. एका संविधानीक पोस्टार आशिल्लो एक मनीस गोंयान आशिल्लो तेन्नाय उलयतालो. गोंयान जेन्ना तो उलयलो हे जे सेंट्रलाक जे भ्रश्टाचारी सरकार बसले आसा, जे गेली 8 ते 9 वर्सां भारताच्या संपूर्ण लोकांक पिळत आसा, तांचे रक्त ओडून काडीत आसा, त्या सरकारान तांचो ट्रान्सफर केलो, मेघालय गेले. आज मेघालयच्यान ते आमकां सांगतात की जे आमचे सरकार आसा गोंयचें, ज्या टायमार कोविडाच्या वायट टायमार जेन्ना गोंयच्या जनतेक सरकाराची गरज आशिल्ली, सरकाराच्या मदतीची गरज आशिल्ली, सरकाराक दारान येवन तांकां मदत करपाची गरज आशिल्ली, जावं ती मेडिसिनाच्या हातून जावं ती बाकीच्या फॅसिलिटीजाच्या रुपान, पूण हे सरकार पयशे करपाक बशिल्ले. सांगपाक दुख्ख दिसता की म्हज्या गोंयचें सरकार हाणें मड्याचेर, लोकांच्या मड्याचेर पयशे खाले आनी हे सांगपी आमी न्ही. हे सांगपी आज एका संविधानीक पोस्टर, एक कॉन्स्टिट्युशनल पोस्टर बशिल्लो गव्हर्नर सांगता. तेन्ना हांव मागता की आमचो जो CM आसा प्रमोद सावंत, ताणें इमिजिएटली रेजिग्नेशन दिवचें आनी लोकांक चान्स दिवचो सांगपाक की ताज्या अगेन्स्ट लोकांक कितलो राग आसा. त्याच भशेन मागता आमचे गव्हर्नर, जे आतांचे गव्हर्नर आसा, ताणें इमिजिएटली एक्शन घेवन रिकमेंडेशन करचें सेंट्रल गव्हर्मेंटाक की हें सरकार गोंयान रावपाच्या लायकीचें ना. ताणें गोंयकारांची मान लजेन सकयल घातिल्ली आसा. हांकां इमिजिएट बेजिसाचेर काडून उडोवचें आनी गोंयान प्रेसिडेंट्स रूल लावचो. धन्यवाद. आता मागता आमचो डॉक्टर, म्हणजे तुम्ही पळयलात ॲडव्होकेट, डॉक्टर सगळे जण ह्या भ्रष्टाचारा विरुद्ध आसा, ह्या सरकारा विरुद्ध आसा. हांव मागता आमचो डॉक्टर विभास प्रभुदेसाय कर्नाटक, तेणे येवन 2 उतरां उलोवची. डॉक्टर विभास. काल एक हिस्टॉरिक इव्हेंट पळयलो आमी. एक कॉन्स्टिट्युशनल पोस्ट, तो गव्हर्नर, तो BJP सेंट्रल गव्हर्मेंटान गोंयान धाडिल्लो गव्हर्नर म्हणून. तो आतां आमचो माजी गव्हर्नर जाला. माजी कित्याक जाला तोय खबर आसा. जेन्ना वेळ आयिल्लो तेन्ना श्री सत्यपाल मलिकान ह्या सरकाराक एक्सपोज करपाचो ट्राय केल्लो, पूण तेन्ना कितें केलें, ताका मारली ट्रान्सफर. आज तशेंच चल्लां. खंयचो एक ऑफिसर, एक ऑनेस्ट ऑफिसर आसलो, तो मागीर ब्युरोक्रेट आसूं, पुलीस ऑफिसर आसूं, तो जर सत्य उलोवपाक गेलो तर तांची ट्रान्सफर जाता. तांकां त्या सिस्टमान जगपाक दिनात. Yesterday, the governor has exposed the greed of this government, the greed that has kept Goan youth unemployed, the greed that has drove public education of Goa to shambles, the greed
that has led to death of thousands of Goans while they gasped for oxygen. आमकां सगळ्यांक खबर आसा कोविडच्या वेळार जेन्ना सरकारान एका सामान्य मनशाच्या बोल्सान कांय पयशे घालून तांकां मदत करपाक जाय आशिल्लें, म्हणपाक जाय आशिल्लें की आमी आसा तुमच्या फाटल्यान, तुमकां कांय भिवपाची गरज ना म्हळें, पूण सगळ्याक भंय पसरावन दवरलो. कितें जालें? हजारांनी गोंयकार मेले. आज खंयच्याय गोंयकाराक आपलो एक फॅमिली मनीस नाल्यार एक फ्रेंड नाल्यार एक फॅमिली फ्रेंड कोण ना कोण तुमी वळखतले जो कोविडा खातीर एक्सपायर्ड जाला आनी कोविडाकून चड कोविडाच्या वॉर्डान ऑक्सिजन ना म्हणून लोक मेल्ले आसा. म्हाज्या खातीर कोविडाच्या वेळार जेन्ना इतलें करप्शन चलतालें जेन्ना कार्यकर्ते आम आदमी पार्टीचे भायर सरून पयलीं ऑक्सिमित्र कॅम्पेन स्टार्ट केली. ज्याचे ऑक्सिजन कमी आशिल्ले तांच्या घराघरांनी व्हरून ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर पावयले. जेन्ना लोकांचे धंदे गेल्ले, काम नाशिल्ले लोकां कडेन, पयशांची गरज आशिल्ली, तेन्ना प्रत्येक घरान व्हरून कडधान्य पावयले. जेन्ना एक सामान्य पार्टी आम आदमी पार्टी जी सत्तेन ना ती इतलें काम करपाक शकता जाल्यार भाजपा जी सत्तेन आसा तेणी करप्शन करून हे हाल करून उडयल्ले गोंयचे. म्हणून आज वी मार्क a huge protest against this corrupt regime led by Pramod Sah. Thank you. थँक्यू डॉक्टर विभास प्रभुदेसाय. आता हांव मागता आमचे दाबोळीचे फुडारी मिस्टर प्रेमानंद नानोस्कर, तांकां आमी सगळे जाण मोगान बाबू म्हणटा. हांव मागता तेंच्यांनी येवन 2 उतरां सांगची. हांव प्रेमानंद नानोस्कर, दाबोळी कॉन्स्टिट्युएन्सी. सत्यपाल मलीक यांनी काल स्टेटमेंट केलं की गोंयचो सरकार करप्ट म्हणून. हातूंत सगळ्यांक खबर आहा गोंयच्या भुरग्यांक, स्कुलांतल्या भुरग्यांक ताका खबर आहा डॉक्टर प्रमोद सावंत CM आमचो एक करप्ट मनीस म्हणून. एक्चुली जेन्ना एक CMाचो पोस्ट हे CM जेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकर पयलो CM जाल्लो गोंयचो, अशे खुबशे CM बरे खुर्चेर बसून गोंयचें काम करून गेला. जेन्ना तुका इतले यंग एजीर एक CM म्हणून पोस्ट गावलो जाल्यार तुजे कडेन इतली संदी आसली जिवनांत की कितें तरी गोंयांक बरें करून दिवपाक. डे 1 तुवें बसून मायनिंगाचेर कमिशन खालें, कोविड हेतून कमिशन खालें, सगळ्या डिपार्टमेंटान तुवें करप्शनान कमिशन खाला. इवन म्हाका अशें दिसता की आमचो एक्स CM डिफेन्स मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर जी तेजे ताका थंय समाधी मारतात तेजें ताका कमिशन खाला अशें आमकां पटोवन येता. म्हणजे तुवें एक सारकी नाक लॉज करून उडयला आमची गोंयकारांची की आमकां तोंड ना की CMच बसता दोच करप्शनान पडलो जाल्यार मागीर बाकीची जनता कितें करपाची. हांव तुका इतलेंच सांगता की तुवें आयच्या आयज रिजायन दिवपाचो नाल्यार हो गव्हर्मेंट डिस्क्वॉलिफाय करून उडोवपाचो. एका सेंटराक युनियन मिनिस्टर तांकां सगळ्यांक सांगता हो गव्हर्मेंट डिसमीस कर आनी प्रेसिडेंट रूल जाय म्हणून. नाजाल्यार ह्या 2 म्हयन्यान आनी कितले चोरतले म्हणून खबर आहा. हांकां खबर आहा की ह्या फावट आप आदमी इतली स्ट्रॉंग आहा की हांकां सगळ्यांक घरा धाडपाचें आहा म्हणून. एकूच आमी CMाकूच ब्लेम करनाका, तेज्या हात्या खाली सगळेच चोर आहा. हे एक म्हण आसली की गंगेन गेले लोक नातात मातशें आपूण हात धुवन काडया म्हणून. आतां सगळेच हात धुवन लागल्यात चोरपाक गोंय सारकें लुकून काडपाक. म्हणून हांव नॅशनल लिडरांक सांगता तुमचेच सरकार हे गोंयान बेगींतल्या बेगीन डिसमीस कर आनी प्रेसिडेंट रूल लाय. देव बरें करूं. ओके, थँक्यू नानोस्कर बाब. आता हांव मागता जी न्यायाची लढाई कोर्टान लढपी आमचो आदोगाद बाब पालेकर, रमेश पालेकर बाब, त्याने येऊन 2 उतरां सांगची. भ्रष्टाचारी जनता पार्टी. भारतीय जनता पार्टीची एक खासियत आसा, खोटी आश्वासनां, विकास म्हणटा पळय तो कोण आमकां सोदून मेळना. 10 वर्सां जालीं. ना आमकां मायकाची गरज ना. आमचो आवाज असोच पावतलो. कॅरट दाखोवप आनी मिम्स करप. कालच्यान जर सांजच्यान सकाळ पर्यंत सोशल मिडिया पळयत जाल्यार ते सत्यपाल मलीक म्हणटा तांचो मनीस आशिल्लो जेन्ना तांकां घरचो आहेर दिला पळय त्या मनशाक तांणी कार्टून करून उडयला. पूण लोकांक म्हाका दिसता पिशे करपाचे जे तांची जे प्रवृत्ती आसा पळय ती आतां लोकांक कळपाक लागली.
भारतीय जनता पार्टी लोकांक पिशे करपाक आनी शकचे ना आनी पावचेय ना. आतां तुमी कोविडा सारक्या टायमार जेन्ना आमी हॉस्पिटलांनी आसताले, आमच्या व्हॉलंटियर्सांच्या हातांत लोक मेल्ले, अशा वेळार कोर्टाचें इंटरव्हेन्शन लागलें की तुमकां सांगपाक की बंद करा, लॉकडावन करा. ते लॉकडावन कोणाचें लग्न आशिल्लें म्हणून दुसऱ्या दिसाच्यान लॉकडावन जाल्लो पळय ते लोकांक खबर आसा. ह्यो गोश्टी लोकांक भायर कळना पूण आमकां सगळें कळटा. अशा वेळार तुमी लोकांच्या हेल्था कडेन खेळ, लोकांच्या लायफा कडेन खेळ. आयवरमॅक्टीन खंय गेले ते कोणाकूच खबर ना. ते इतल्या कोटींचे आयवरमॅक्टीन घेतिल्ले ते आयवरमॅक्टीन आसा खंय. अश्यो खुबश्यो गजाली आसा. लोकांच्या जिवाचेर तुमी जे करप्शन केलें ते आज लोकांक कळून चुकला आनी तुमच्या घरच्या लोकांनी हें सांगलां. तुमी सांगलें 20% तुमी बोनस दितले म्हणून फॉर कोवीड वॉरियर्स. काल आमी 142 नर्सिंग जेन्ना मेळ्ळे, 6 म्हयने जाले पगार दिवना. तांकां खंय खंय कामाक आशिल्ली काडून हाडून जीएमसीन कामाक लायिल्ली. की 1 वर्साचो कॉन्ट्रॅक्ट आसलो, काल पर्यंत तांचो कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू करूं नाशिल्लो. 6 म्हयने जालो पगार दिवना. जर तुम्ही जे आतां अनएम्प्लॉयड आसा, जे तुमच्या एम्प्लॉयमेंटान आसा, कॉन्ट्रॅक्ट म्हणटा तो गाजर घेवन जे तुमच्या एम्प्लॉयमेंटान आसा, तांकांच जर तुमी पगार प्रॉपरली दिवपाक शकना जाल्यार 10,000चो कॅरट खंयच्यान दाखयता. दॅट कॅरट समहाव पीपल हॅव रियलायज. आज जो बाजार लायला सरकारान, जो जॉबांचो बाजार लायला, रेटी आसा फिक्स केल्ल्यो, PSIच्यो 25 लाख आनी कोणाच्यो 20 लाख. लोकांक विचारा कळटले हो बाजार बंद करा. Employment you are talking about non-corrupt government, please get to work. And you have failed to do that in 10 years. विकास आमी खूब सोदलो मेळूना. विकास म्हणून एक प्रभुदेसाय म्हाका मेळिल्लो तितलो लास्ट. आनी ताच्या भायर म्हाका दुसरो विकास म्हणटा तो खंय दिसलो ना. जो विकास जे BJPन आमकां दाखयल्लो आनी सांगिल्ली की हो विकास तुमकां दिसतलो. 4 रस्ते बांदले म्हणजे विकास न्ही. विकास मिडल क्लासाचो जातलो तेन्ना विकास. विकास 40,000 जॉबां क्रिएट जातली तेन्ना विकास. गव्हर्मेंटनी इन ऑल फील्ड. विकास म्हणजे इंडस्ट्री येतलो तो विकास. स्टॉप द करप्शन, शो डेव्हलपमेंट, अँड दॅट इज वॉट आम आदमी इज प्रॉमिसिंग इन. अँड दॅट इज वाय यंगस्टर अ प्रोफेशनल लायक मी has been attracted to Aam Aadmi Party and would continue to join us and continue to work for Aam Aadmi Party. आणि वेळ पयस ना की आम आदमी पार्टीचं सरकार घडटलो गोंयांत. ही जी घाण आसा ती साफ जातली आणि फक्त आम आदमी पार्टीचो झाडूच आसा की घाण साफ सगळ्या आमच्या कार्यकर्त्यांक मागता मातशे अशे यात सगळे जण एका हातून आमच्या बरोबर आसात गोंयचे माजी मंत्री ज्यांनी समाजकार्यात खूप मोठे योगदान दिल्ले आसा. आमचे सिनियर व्हायस प्रेसिडेंट मिस्टर महादेव नायक. हांव मागता तेंच्यांनी 2 उतरां उलोवची. तुमचे मार्गदर्शन आमकां मेळचें. सगळ्यांक बरी सांज जावन येता. गोंयान आयज पर्यंत ह्या डेटी पर्यंत 3,358 लोकांक कोविडान मरण आयलें. आणि कोविडांतलो एक मनीस जेन्ना सोंपता तेन्ना त्या फॅमिलीचे दुख्ख जे आसा, त्या फॅमिलीच्यो व्यथा ज्यो कितें आसात ते फॅमिली म्हणून विचारचे पडटले. आमचे बाय सुशीला हांणी सांगले की आपल्यालो बापूय कोविडान गेलो म्हणून. पूण ह्या सरकाराक त्या विशीं कांयच पडून गेले ना. आनी म्हणून आयज एक इतिहासान नोंद करून दवरपार एक गजाल म्हटल्यार बीजेपीच्या मनशान बीजेपीक एक्सपोज केले. सत्यपाल मलीक सत्य उलयलो. गोंया आसतना मातशें कठीण जातालें. तेणे अनेक हेजेर उजवाड घातलो की गव्हर्नरान हे उलोवचे आदी आनी अनेक जे बाकीचे लोक आसात समाज माध्यमांतल्यान हे विशयाचेर एक प्रकाश झोत घालपाक जाय आशिल्लो. आज ह्या सरकाराक हांव उलो मारता की जे तुमचेर आरोप केल्ले आसात ते आरोप गंभीर स्वरूपाचे आसात. आणि म्हणून तुम्ही मात सुद्धा उसंत न घेता, मात सुद्धा वेळ न दवरता आयज इमिजिएट स्टेप डावन जावंक जाय. हे सरकार बरखास्त जावंक जाय. आणि हे सरकार जर बरखास्त जायना जाल्यार गव्हर्नरान हितून मदीं पडोवन हे सरकार बरखास्त करपाची अत्यंत गरज आसा. आमी कोविड पिरियडाचे जे एप्रिल मे म्हयनो आशिल्लो
एप्रिल मे म्हयन्याक फातोडीचेर 2 ते 6 पर्यंत 70-80 लोक एक बरोबर ह्या संवसारात अंतरताले आणि हे कशें जाताले कारण एका बरोबर इतले लोक नाच जावप ऑक्सिजन हॉस्पिटला पावचे पयलीं तो खंय तरी इंडस्ट्री वयताल काय कितें तो खंय प्रायव्हेट हॉस्पिटलाक वयताल काय कितें हे संदर्भात अजून कितें मुखार आयिल्ली ना आणि म्हणून ह्या त्या 4 वरां भितर जे डेथ जाल्यात लोक एक पळयता पळयता एक हे सायडीक 2 गेले त्या सायडीक 2 गेले त्या सायडीक 10 गेले अशें करून एक रातीक 70-72 लोक ह्या संवसारात अंतरले आसात आणि हे सरकार जे आसा हाजेर लक्ष ना दिता तेणी लक्ष खंय दिलें जायत आमकां जिल्हा पंचायत इलेक्शन जिखपा जाय आमकां म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन जिखपा जाय बाकीचे एसओपी बाकी सगळे लागताले पण हांकां एसओपी लागनाशिल्ले आणि म्हणून सगळे लक्ष जे आसा ह्या हितून भितर ही म्युनिसिपालिटी बीजेपी गायली ते जे जेडपी बीजेपी गायली हे दाखोवपा खातीर इतल्या लोकांचो बळी गेलो मात सरकारान इतल्या लोकां विशीं पडून गेले ना आणि म्हणून आयज हांव ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयच्या लोकांक उलो मारता की ज्या पद्दतीन ह्या सरकारान हो विशय हाताळपाक जाय आशिल्लो ते सरकार फेल ठरले आणि गोंयच्या लोकांनी एक विचार करचो पडटलो जेन्ना ही आपत्ती आयली जेन्ना ही महामारी आयिल्ली या महामारी पिरियडाक कोण पावले आसता गोंयांत या महामारी पिरियडाक सरकारान जे काम करूंक जाय आशिल्लें ते काम आम आदमी पार्टीन केलें आणि म्हणून आम आदमी पार्टीक हांव वालोर दिता कारण हांव 2 म्हयने जाले जॉईन जाल्या पूण आदले जे कार्यकर्ते आसात तांकां सॅल्यूट मारतात तांकां वालोर दिता की तुमी अत्यंत बऱ्यांतलें बरें काम केल्लें आसा आयज अनेक लोक भितर सरल्यात एकापेक्षा एक लिडर भितर सरल्यात ते कित्याक भितर सरल्यात कारण ऑप्शन जे आसा मुखारचो पर्याय जो आसा भारतीय जनता पार्टीक तो आम आदमी पार्टीचो पर्याय आसा आणि म्हणून आमी एक ठरोवपाक जाय की सरकार सारकें काम करिना मुख्यमंत्री आणि आरोग्य मंत्र्याचे पटना फायली मुखार धुकळना आणि त्या खातीर आयज आमी एक पळय जाय की गोंयान आमकां प्रायम मिनिस्टर म्हणटालो अच्छे दिन आएंगे म्हणून अच्छे दिन आएंगे म्हणटालो अच्छे दिन या ये अच्छे दिन है क्या मैं आप लोगों को पूछ रहा हूं क्या ये अच्छे दिन है पेट्रोल 100 क्रॉस झाले डिझेल 100 क्रॉस झाले गॅस 950 जालो त्यानं एका बी माथ्यार मारू ना सगळं म्हणजे एकापेक्षा सगळे म्हणजे सर्वसामान्य मनीस आसा तो आज जगू शकपाना श्वास घेऊ शकपाना आणि म्हणून ही मार्गाय हे जे ऍडमिनिस्ट्रेशन आसा आम्ही आम आदमी पार्टीने एक घोषणा केली माननीय आमच्या दिल्लीचे सीएम केजरीवालजी यांनी घोषणा केली जर आम आदमी पार्टीचे सरकार आयले जायत जाल्यार आम्ही बेकार तरुण जे आसा तांकां म्हयन्याक 3000 दितले खाणग्रस्त भाग जे आसा टुरिझमा त्रासीक लोक आसात तांकां 5,000 दितले हे सगळे गजाली जेन्ना करतात तेन्ना भारतीय जनता पार्टीचे लोक आमची फकांड मारपाक लागले हे पॉलिटिकल स्टंट म्हणून हो पॉलिटिकल स्टंट न्ही माझ्या भावान मेळना न्हू हो पॉलिटिकल स्टंट न्हय पण याद करीन दिसता की 7 वर्सां पयलीं आतांच्या विद्यमान प्रायम मिनिस्टर हांणी एक घोषणा केल्ली की जो काळो पैसो फॉरेन कंट्री आसा स्विस बँकेन आसा तो आपण हाडटलो आणि प्रत्येक घरान 15 लाख आपण दितलो म्हणून लोकांनी धडाधड मत मारली आयज किती परिस्थिती आसा आयज ती परिस्थिती ना आणि म्हणून हांव ह्या सरकाराचो निषेध करता आणि वालोर दिता त्या मेघालयाचो जो गव्हर्नर आसा त्याने इंडिया टुडे जे कितें वार्तालाप केल्लो आसा इंडिया टुडेचो इंटरव्यू दिल्लो आसा तो खरो दिल्लो आसा आणि त्या हेका लागून हे सरकार आज नाकामी ठरलेले आसा ते मुखार चलोवंक शकना आणि मुखार आम आदमी पार्टीचे सरकार गोंय हाडुया हो संकल्प आमी करूया सगळ्यांच्यो करतो आम आदमी पार्टी नाक ना तोडना बीजेपी सरकार भांडना नाक ना तोडना बीजेपी सरकार भांडना आम्ही हिस्ट्रीन वाचला आसतले सगळ्यात व्हडले युद्ध हे कुरुक्षेत्र या जाग्यार घडिल्ले अधर्मा विरुद्ध धर्माचे युद्ध आयज गोंयान हे जे अधर्मी सरकार आसा त्याच्या विरुद्ध आम आदमी पार्टीन धर्मयुद्धाचो शंखनाद केल्लो आसा आणि हेचे नेतृत्व करपी
आमचे लाडके नेते गोयचे कन्व्हेनर राहुल मामरे हांकां मागता की 2 उतरां उलोवचे. आज आमी सगळे हांगा एक ऐतिहासीक जागो आझाद मैदान हांगा जमिल्ले आसा. हांगाच जे वीरगती पावयल्ले जाणे बलिदान दिल्लो आमच्या खातीर तुमच्या सगळ्यां खातीर तांचे स्मारक हांगा उबें आसा. आतां असो एक काळ येता की तेच ताणें जे वीरगती प्राप्त केल्ले ते गोंयचे नागरीक आमकां फुडें सरचे पडटा. कित्याक काय म्हणल्यार जे भ्रष्टाचार हो सरकार करता म्हणून. काल गोंयचे माजी राज्यपाल आनी सध्या मेघालयाचे राज्यपाल हे कॉन्स्टिट्युशनल हेड आसात श्री सत्यपाल मलिक हाणें सांगलें चार्ज केलो एलिगेशन विथ चार्ज की प्रमोद सावंत ताजे वांगडी मंत्री सारखे भ्रष्टाचारांत बुडिल्ले आसात. काल तुमी पत्रकार भाव सगळे जमल्या ताका जेन्ना तुमी जाब विचारपाक गेले ताणें कितें केलें पळ काडली थंयच्यान. ताका कापास्तार ना तुमकां प्रश्नाची उत्तर दिवपाक. कितलो वेळ म्हूण रावतलो तो खंय खंय म्हूण रावतलो. ताका गोंयच्या जनतेक जाप दिवकूच जाय एकदम गरजेचें आसा. फाटल्या गव्हर्नर मलिकान सांगलें मी आम आदमी पार्टीन जशें रेशन दिलें ह्या सरकारान जे रेशन गेलें ते सगळे भ्रष्टाचार आशिल्ले. कंप्लीट प्रत्येक जे जीव गेले कोविडा खातीर जे लोकांक कोविडाचे त्रास जाले ताजेर फक्त प्रमोद सावंत ताजे वांगडी राणे ताजे बाकीचे सगळे मंत्री बाबू शाबू कोण ते सगळ्यांनी पयसो केलो आनी आपली बोल्सां भरली. जेन्ना गव्हर्नर सांगता प्रमोद सावंताक एक वर्सभर सुद्धा बसपाचो गरज ना, ते हक्क ना त्या खुर्चेर बसपाक. ताणें त्या खुर्चे वयल्यान देंवपाक जाय. ताजी कसलीच लायकी ना त्या खुर्चेर बसपाची आनी ताच्या वांगडे मंत्र्यांची. ताणें ताबडतोब राजिनामो दिवपाक जाय. ताणें दिवपाक जाय आशिल्लो खरें म्हणल्यार. काल सांजे वेळार 9 हें कळ्ळें 12 वयर गेली 12 वरांनी चडता. तेन्ना एक तर म्हजें निवेदन आसा म्हजी मागणी आसा. आमचे पंतप्रधान श्री मोदीजी सदांच म्हणटा करप्शन के खिलाफ आहे म्हणून. ताणें एक आदर्श दाखोवपाचो. ताणें प्रमोद सावंत आनी ताजे मंत्री आसा बरोबर ते तांकां बरखास्त करपाक जाय. जाणें कोविडच्या टायमार तशेंच बाकीचे रोड टेंडर म्हणा कसले टेंडर प्रत्येक गोष्टीचे ताणें स्कॅम केला आनी पयशे केल्या. तेन्ना वेळ ना ताका बसपाक थंय. ह्या वेळार म्हाका मुद्दम नमूद करपाक जाय. आतां काल राज्यपालान सांगलें माजी राज्यपाल सध्याचो मेघालयाचो राज्यपाल की बीजेपीन खूब भ्रष्टाचार केले प्रमोद सावंत. आमकां मुद्दम याद दवरपाक जाय सदांच गेली 60 वर्सां गोंयांत इतल्यो पार्टी आयल्यो तांच्या भितर कॉम्पिटिशन कसलें काय म्हणल्यार कोण करप्शन चड करता. आज याद करपाचें आसा 35,000 कोटीचे स्कॅम जे केल्ले जे स्कॅमांतले 1 रुपया काडलो जाल्यार सांगचो काँग्रेस आतां बीजेपीन जे काँग्रेसीन करप्शनान बुडिल्ले ते काडून सगळे गोंयचे जनतेन बीजेपी काडले 2012 सालान. काँग्रेसले कितें आयले पयसो अजून पर्यंत जे स्कॅमान आसल्या कोणाक जेलींक घाला कोणाक ना. 60 वर्सां जालीं आमी हेच आमचें राज्य पळयता जावं ते काँग्रेस जावं बीजेपी जावं. आमची स्थिती आम आदमीची थंयच आसा. हांचे मोठे मोठे बंगले जाले गाडयो जाल्या व्हडलो बँक बॅलन्स वाडलो. सादारण लोक जे आसा तो पेट्रोल भरता 100 रुपया गॅस भरता 1000चे. तेन्ना आज वेळ येयल्ली आसा हे जे करप्शनान करता जावं काँग्रेस जावं बीजेपी जावं तांची लायकी ना खरी. गोंयच्या जनतेन ठरोवपाक जाय. गोंयचे जनतेन एक क्रिटिकल पॉयंट आयल्लो आसा की हाणी जे लुटलां प्रत्येकाने स्कॅम केला. स्कॅमाचेर फक्त कॉम्पिटिशन कोण चड स्कॅम करता आनी कोण खंय स्कॅम करता चड ते. तेन्ना आज वेळ आयिल्ली आसा एक निवळ सरकार हाडपाची एक स्वच्छ हाडपाची सरकार जो लोकांक कितें वावरता ती आनी ती तुमकां आश्वासन हांव गॅरंटी दिता ती फक्त आम आदमी पार्टी करतली म्हणून. सगळे हांगा जे वांगडी म्हजे आसा तांच्या भितर एक स्फूर्ती आसा एक जोश आसा आनी म्हाका खात्री आसा एक निवळ सरकार हाडपाक गोंयची जनता आमकां पाठिंबो दितलो. मुद्दम जे आमचें काम जर पळयत शिक्षण क्षेत्रांत दिल्ली जे आमचो सरकार आसा मोठे मोठे काम केल्लें आसा तेन्ना आमची गॅरंटी दिता
गोंया एक निवळ करप्शन फ्री सरकार फक्त आम आदमी पार्टी दिवंक शकतली आनी खंयचीच ना. तेन्ना आमी एक शॉर्ट वेळा भितर मिटींग आपयल्ली, हे मोर्चा करपाक आपयल्लो. हांगा सगळे जमिल्ले म्हणजे वांगडी एक प्रश्न घालपाक जाय म्हाका. प्रमोद सावंतान खुर्चीर बसपाक जाय? ताका खुर्चे वयल्यान देंवोवपाक जाय? तेन्ना आमी सगळेच आमचो आम आदमीचो जो प्रोटेस्ट आसता, कसलें आंदोलन जाय ते सदांच शांतप्रिय आसता, पीसफुली आसता. कसलो ट्रॅफिक डिस्टर्ब आमी केन्नाच करना. तेन्ना म्हज्या वांगड्यांक सगळी रिक्वेस्ट करता, हांगाच्यान शांततेन सीएमा कडेन या, ताका सांगुया तूं देवाना आनी खूब टायम जालो, खूब पयशे गेले तुवें, गोंयकारांची खूब वाट लायली, तुज्या हाताक सगळे गोंयकार जे मेले कोविडा लागून ताजें रक्त तुज्या हातार आसा. तेन्ना तुका बसपाची 1 मिनटा लायकी ना, तुवें देंवपाक जाय. आमी हांगाच्यान शांततेन मोर्चा काडटले सीएम हावजा पर्यंत, ताका सांगतले बाबा तूं देंव, तुजी लायकी ना बसपाक. या आमी सगळे थंय, आमी शांततेन मोर्चा फुडें काडटा सीएम हावजा कडेन वचपाक. नाक ना तोंड ना भ्रष्टाचारी जनता पार्टी मुर्दाबाद मुर्दाबाद. भ्रष्टाचारी जनता पार्टी मुर्दाबाद मुर्दाबाद. बीजेपी हाय हाय. बीजेपी हाय हाय. बीजेपी हाय हाय. कमल सावंत हाय हाय. कमल सावंत हाय हाय. कमल सावंत हाय हाय. नाक ना तोंड ना बीजेपी सारखी घाण ना. नाक ना तोंड ना बीजेपी सारखी घाण ना. एक दो सावंत को फेंक दो. एक दो सावंत को फेंक दो. सावंत को फेंक दो. सावंत को फेंक दो. श्याम रे बीजेपी को फेंक दो. कमल सावंत हाय हाय. कमल सावंत हाय हाय. कमल सावंत हाय हाय. कमल सावंत हाय हाय. जब बीजेपी डरती है जब बीजेपी डरती है पुलिस को आगे करती है. जब बीजेपी डरती है पुलिस को आगे करती है. नाक ना तोड़ना नाक ना तोड़ना बीजेपी सरकी घाड़ना. नाक ना तोड़ना दादागिरी चलची ना. दादागिरी चलची ना. गोंयचो मुखेलमंत्री गोंयच्या लोकांनी बसयला, आमी सगळे गोंयकार हांगा जमिल्ले. आमकां हक्क आसा ताका देंवोवपाचो खूब वयल्यान द्या. आमी शांततेन वता थंय, ट्रॅफिक कसलो डिस्टर्ब करनासतना वता. आमकां वचपाक या तुमचे कडेन नम्र विनंती आसा. ताची लायकी ना ते वचपाक. शांततेन जे वता तुम्ही अरेस्ट करता करा, आमची कोणाक भियेना आमी. आमच्या मुखेलमंत्र्याक सांगला देवबाजी गरज ना. बीजेपी डरती है पुलिस को आगे करता है. जब सावन ढलता है पुलिस को आगे करता है. चल सीना रे चल सीना. दादागिरी चल सीना. पुलिस आमचे पुलिसांना का पुलिसांना पडला की अरे आम्ही घरा होता. आम्ही घरा होता. आम्ही घरा होता. आम्ही मोर्चा करता
कोर्टात सुरू करता ट्रॅफिक कस्टडी चलता सीएमा कडेन वचपाक रायट सीएमा मेळपा रायट ना आमकां सीएमाक रायट ना म्हणजे कितें वी हॅव गॉट ऑल द रायट टू आमकां हक्क सीएमा मेळपाचो ना मेळूं ना मेळूं आमकां वचपाक राखी सावंताक सीएम राखी सावंताक आमकां इंटिमेशन आमकां मुखेलमंत्री घेवपाक जाय तो आमी करता आतां आमकां वचपाक जाय आमी मेळटा मुखेलमंत्री आमकां मेळपाक जाय जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना मुखेलमंत्री राखी सावंताक मेळटा आमकां मेळना तो राखी सावंताक मेळटा राखी बरें पडटा jump and we can go to the shade. We can dispose and jump and go. No, you have भ्रष्टाचारी बीजेपी हाय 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 प्रमोद सावंत प्रमोद सावंत प्रमोद सावंत प्रमोद सावंत प्रमोद सावंत तुम्ही स्टॉप केला तुम्ही स्टॉप केला पीसफुल फातर मारला more havoc than us. You are creating more havoc. You are creating something. You want to arrest us. You arrest करपोच जाय आमकां. You are here to arrest us. सावंताक मेळपाक जाता आमचे एकूच नाही सुरू प्रमोद सावंत राखी सावंताक मेळटा आमकां मेळना सगळे द्या सगळे द्या आगे चलो
BJP!
मोदीजी म्हणतालो ना खाऊंगा ना खाने दूंगा। प्रमोद सावंत ने गोवा के गरीब के पेट के छीन के खाया है, पेट भर के खाया है खुद को। आज जे लोक 3,500 गोंयकार मेल्या ते प्रमोद सावंत आणि भारतीय जनता पार्टीच्या भ्रष्टाचारा खातीर मेळ्यात आणि इलेक्शनाक 3 महिने उरल्या पूण प्रमोद सावंताक 3 दीस सुद्धा सत्तेत रावपाक अधिकार ना। We are going to the CM's house to make him resign. प्रमोद सावंत ना काय ना PSI घडलंय का क्लियर कर ट्रॅफिक क्लियर कर चल अरे मागवा हे कसले पडला नेमकीचे शेडार आले ते त्याच्यात असतं अच्छा भाई असल्या वेळार जर लोकांक मेळपा सोदना जाल्यार डेमोक्रेसी उरली खंय
पिसफूल प्रोटेस्टाचेर लाठीचार्ज करपाची धमकी दिवप, बायलां दुखलप आनी तांकां अरेस्ट करून व्हरप कायदो उरूना गोंयांत. कायदा सुवेवस्था तर बिगडल्या. खूब म्हयने जाले तुमी पळयता गोंयांत कितें चल्लां तें. पूण ज्या तरेन आज पुलिसांचो जो बिहेवियर आशिल्लो, ज्या तरेन आज तांकां इंस्ट्रक्शन आसल्या शिवाय कांय जायना. एक गोश्ट विचारिल्ली की आमकां सीएमा मेळपाक दिया, तेन्ना कित्याक दिना हो प्रश्न आसा. ते म्हणजे आवाज जो लोकांचो आसा पळय तो खंय तरी चेपपाचो प्रयत्न चाललो आसा. आनी तो आवाज जर लोकांचो असो प्रयत्न करत रावत सरकार चेपपाचो जाल्यार म्हाका दिसता की लोक दाखयतले रस्तो खंयच्यान दाखोवपाचो आसा तो. आज जे हांगा लोक जमिल्ले पळय काना कोपऱ्यांतल्यान गोंयच्या प्रत्येक नेत्यावळी काणकोण पत्रादेवी आसूं नाल्यार खंयचे आसूं प्रत्येक जाण हांगा आशिल्लो. कित्याक आयिल्लो फक्त एकाच पोट तिडकीन की आयज गोंयचें नांव पिड्ड्यार जालां. गोंयाच्या तोंडार जे काळेफ आसला की गोंयचो CM इज करप्ट, Goa is a corrupt state. It is very sad state of affairs. As a Goan, I feel for Goa. I know I am proud of Goa. We all are proud of Goa. आणि जर आज जर गोंयच्या तोंडार काळेफ आसता आनी तोय बी राज्यपाला सारको मनीस आनी त्या गोष्टीची जर आज भाजपा उत्स्फूर्ततायेन म्हणटा की ना तो फटींग आमचे सगळे खरें चल्लां, जाल्यार आय थिंक इट इज वन ऑफ द सॅडेस्ट डे इन द स्टेट ऑफ गोवा. लिबरेशनच्यान म्हाका दिसता अजून पर्यंत गोंयांत ही परिस्थिती हाडूना कोणी. जी भारतीय जनता पार्टीन आज गोंयच्या हाडली. आमच्या प्रत्येक गोंयकाराचेर एक खापट आसा आनी पुलिसान मारिल्ली जी लाठी आसा ती आज प्रत्येक गोंयकाराचेर मारिल्ली लाठी आसा. जो आज हांगा प्रोटेस्ट आशिल्लो खंयच कांयच गोंयान नासतना चलतालो ताजेर लाठीचार्ज करपाचो कसलीच गरज दिसना. तेन्ना हो आवाज चेपचो ना, दबचो ना, आमी दबचे ना, आमी खंयच फाटीं सरचे ना. कसलोय प्रयत्न करून पळया आमी लडटले. ही लढाई वेगळी आसा. जी लढाई 1961च्या पयलीं आशिल्ली गोंयची, ही लढाई आज 2001 आमी सुरवात करतले आनी ओगी रावचे ना. गोंयांक मुक्त भ्रश्टाचार मुक्त केल्या शिवाय आमी ओगी रावचे ना. आमी टायम दिवपाची गरज ना. आज गव्हर्नराक पावर आसा. जर एक एक्स गव्हर्नर फॉर्मर गव्हर्नर जर म्हणटा जो जाचे कडेन कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा, इट्स अ कॉन्स्टिट्युशनल ऑथॉरिटी हू सेज दॅट दीस गव्हर्मेंट इज करप्ट, दीस गव्हर्मेंट इज प्लेड विथ लायव्स ऑफ द पीपल, दीस गव्हर्मेंट इज प्लेड विथ एवरीथींग दॅट इज कनेक्टेड टू कोवीड, जाल्यार आमी कित्याक मागपाक जाय रे? गोंयच्या सरकारान सांगपाक, गोंयच्या लोकांनी सांगपाक जाय सरकार भायर सरा. तांकां लज दिसपाक जाय की येस वी वील फेस दी पीपल ऑफ गोवा. आज तुम्ही जर रेजिग्नेशन दियात, सरकार बरखास्त करा आणि समोर वचा स्टेटाक लोकांकडे. लोकांक डिसायड करून हो सरकार आमकां जाय काय ना. आमी टायम दिवपाची गरज ना. लोकांनी तांकां टायम दिल्लो आसा जो लोक तांकां आज दाखयतले. आणि आय थिंक हाय टायम आय थिंक पीपल ऑफ गोवा अवेकन. प्रत्येकाची कितें आसा मरे, काल म्हाका एक पॉलिटिशियन म्हणटालो जेन्ना आम आदमी पार्टीक जॉइन जाता थोडे दीस पयलीं म्हणटालो अरे काय जावपाचें ना. लोकांची गोंयकारांची जी मेमरी आसा पळय ती शॉर्ट लिव्ड. गोंयकार पिशे, तांकां पिशे करपाक इजी जाता. आणि दॅट वॉज द रिजन वाय आय टूक अ डिसिजन ऑफ जॉयनिंग आम आदमी पार्टी. दॅट वॉज द रिजन. आय सेंट हिम अ मॅसेज, गोंयकार पिशे न्ही, हांव पिसो न्ही. प्रत्येक गोंयकाराक जे तुमी पिशान काडत आसा न्ही ती पिशेपणां बंद करा. गोंयकार बूथ शिकयतलो आनी तो बूथ शिकोवपाक तयार जाला. आनी ताका कितलोय अरेस्ट करा तुमी, कितलोय भितर घाला, तो आवाज बंद जावचो ना, केन्नाच बंद जावचो ना. जाल्यार आमी एक दोन उतरां आमी जे आझाद मैदानार आयज हांगा जमले हे आमी आझाद आमी गोंयकार म्हणून जमलेले हांगा. आनी पिसफूल आमचे सगळे हांगासर जाल्ले. कोणीच कोणाक कांय म्हणूंक नासले आनी पिसफूल आमी सीएमाक मेळोवंक सोदताले. हे जर आमकां आझाद जावूंच गोंयांक दिना, हे जर अशे दबाव हाडटा जाल्यार आमी चड स्ट्रॉंग जाले कशें आयज आमकां दिसता हांगा. आनी ह्या आझाद मैदानार रावनूच आमी सांगता आमी आयच्यान स्ट्रॉंग जाले आनी आम आदमी पार्टी ही गोंयान आयज मेजॉरिटीन येतली. ह्या आझाद मैदानारूच रावन आमी तुमकां उतर दिता. हे आयज देव सत्य करून दाखयतलो. आयज जे तुम्ही आमच्या मुखार आसा हो लोकशाहीचो अधिकार आसा, तसो आमी हांगा मतदान केला, आमकां बी लोकशाहीचो अधिकार आसा. जेन्ना गोंयचो गव्हर्नर एक्स गव्हर्नर सांगता की गोंयचो पयलो मनीस सीएमान जेन्ना भ्रश्टाचार केला तेन्ना तेजे आरोप आसा, त्यांनी ती आरोप सीट जाय आसा त्यांनी रिजिग्नेशन दिवचें. होच आमचो हांगासर येवपाचो मुद्दो आसलो. सर उलयलो. थँक्यू.